मोगापूर मोळ जाता मोग करताना तुवे ओम्याचो पावस गळो सगळ्यान फातरांकी बोले करून आमची हेगी वाळू सगळ्या कांट्याकी कळले करू जी मोजो मोगा बोंगो जाता वेळ मारताना तुवे श्वास मुजो मोगापूर मोळ जाता मोग करताना तुवे सदा मुझा आसपास रावतो सावळी सैत मोसरान लासून वसो अशी उबेक म्हज्या तोशीन बोस तूं सूर्योसय किरणाचे बेसावो तूं तू मुझी लज रे तू रंगीन सांज रे चित्रां तुझ्या जाता केनवास उतरां तुझ्या हाय बोलतो दिनवास जी मोजो मोगा बोंगो जाता वेळ मारताना तुवे श्वास मुजो मोगापूर मोळ जाता मोग करताना तुवे कवनचा मोजावो तारयेम खरी का उतरानी नशावाळ नाजूक जीव मोजो तांतांक लागयनाशे होंडानी होलोनी उमेघावय तू काळजा गांज गो तू संगीत साज गो तुका ऐकताना मोती कुल्लास तू लागी आसताना खंदी खालास जीव मुजो मोगा बोंगो जाता वेग मारताना तुवे श्वास मोजो मोगा परमळ जाता मोग करताना तुवे पुण्याचो पावस गळो सगळ्या फातरांकी पोले करू आमचे हेंगी वाळू सगळ्या कांट्यांकी कळे करू हे रा रा री रा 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 री रा रा री रा The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now?
इतिहास तू अपने संगले बरे जीवन आम बसो देवाला की माँ संतोष आणि उल्हास पाहून काही म्हणजे इतिहास तुम्ही करोस जीवन झाला समझाना बस मना में माता महिमा बापा का पिता का पवित्र महिमा बापा का पिता का पवित्र महिमा बापा का पिता का पवित्र देव गेले आपडव्या म्हणजे रखण्या सगळीची वेळ मका दिला तुझे देवे तुझी मोत पडाय मकरा संभाळ सिदय आमेन सस्न सोनी शोधी तंका येसुन्या आणि निरंतर प्रकाश संजय पंपली समाधानाची विषय घेऊन येत आमेन एक आमच्या बापा तीन नमन मुरे घरच्या अन्न बसवत आम्ही भेटेत आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव भविसा तुझे राजम कायम तुझी खुशी सगळ्याच ता तशी संसारांचा नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगाता स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव एक पाल तुझ्या खुशीचे नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगाता स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव एक पाल तुझ्या खुशीचे नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगाता स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव एक पाल तुझ्या खुशीचे महिमा बापा कनी पिता कनी पवित्र मुझ्या जिसू आमची बदकाम का मोक्षी फळाच्या उजळत्या आणि वार सुमी सत्या सडकर तुझी कापतीचे अधिकर त्या सकारून होय मोरी ख्रिस्ता माई तू आमची माय सगळी फुलो माता माई आम्ही तुझी मुलगी तू आमची माय तू आमका जाय तुझे सशी येता विना अन्वारन सुखा दुकान माय तुझो आधार मागता विघ्न अन्वारन सुखा दुकान माय तुझो आधार मागता मोरे ख्रिस्ता माई तू आमची माय सगळी बोलो माता माई आम्ही तुझी ओंकार पुत्रा सोवे ओंकार मुली आशीर्वादी मामका नित्यादलचे माये भगवंत सजे कुर्मे नरकाम सदेवाम चारिस्मानंते बापाचे पुत्राचे आणि पवित्राचे Jesus, you are my way, truth and life. Jesus, you are my way, truth and life. I come before you, Lord, on bended knees I am. I give my whole life to you, everything I give to you, Lord. Jesus, you are my way, truth and life. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. Jesus, you are my way, truth and life. On bended knees I come, oh Jesus, you are my way, truth and life.
ulo tita Jinian temuja wantu tita Moga ketuja ulo tita Jinian temuja wantu tita Moga ce amce pergace sode Sobta telagna pude Moga ce amce pergace sode Sobta telagna pude Rani muji gotu kitle sobit gotu tu kasini alta Pakli tu fulachi sobai gulo bachi to kase pintraita Rani muji gotu kitle sobit gotu tu kasini alta Pakli tu fulachi sobai gulo bachi to kase pintraita सरपते दरादेव बाप्पा सत्यवान बाप्पा दरबाराच्या पवित्र बाप्पा लविटाच्या लग्नाच्या कार्याक आम्ही भायर सरूंक हांगासर आयती आसता या वेळार आम्ही मागता बाप्पा या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद कर आणि तशेंच बाप्पा हांगासर आयते जाल्ल्या सर्वांचेर तुज्या आशिर्वादाने भर बाप्पा आम्ही वेच्या त्या पयनार तुजो आशिर्वाद कर बाप्पा आमकां राख आनी सांबाळ बाप्पा सर वायट जाता अवघड जाता नापायता सांबाळ आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सगळ्या जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचे सुरेल्या मुशिता तशें आमची मातकां भोगोस आनी आमकां ताळें पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार नमन बरी कृपेन भरले तुमी तुजे संगाता सेवेला तुझे देव आनी सदैव फळ तुझे खुशे जेजू भगवंती बरी देवाची मे मापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बाप्पा काणीपता आणि पवित्र आत्म्याक सर्गीच्या बापा तू जावन आसाय मोगाचे मोगान तुवें मनशाक रचलय आनी हो मोग कुटुंबा रुपा जारी जाय म्हूण आदावन एवेक तुवें लागीं हाडलय आज लाविटा आनी नेवेल लग्ना बंधन एक जाता तुझ्या पवित्र नांवान ती संगातां जिवन मुखार सरता तुजी मंडावळी बराबर एकवटान जिवन मुखार सरच्या ह्या बागी सोडयेक तुजे आशिर्वाद काय क्लेश विघ्न आनी आडकलां नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरेन पोताक पावून दी तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्याचेर आनी कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी तांचे बेसावा वरवीं तांचो फुडार संतोषभरीतांनी फळादायक जावं दी तांकां सर वायटा विघ्नांतले आनी अणवारांतले राखण वर तांणी आशिल्ले आनी भुरग्या बाळांनी सुफल जाले संतोषभरी कुटुंब बांदून तांकां फावो कर तूं सदांच तांचे संगाता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी आमीन देवान म्हाका अदीन दिला तुज्या किती जतन तुका सांबाळ दवरच्या म्हाका शेकी पावच्या संसर्गा सुका दयाल राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका दयाल राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्ना सांडी नाका पुत्रा सोवे आमकां तुवें आशिर्वाद दी आमकां Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him
forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. आयच्या नाही आम्ही दोघां एक जाल्याव लग्ना बेसान तुझो जावन उरतलो ह्या फुडा रस्त्याच्या कुशीकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूंक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुझी जावन उरतेली सदांकार एक सुरची येंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचीन येंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका
आमच्या जिणेन केदना विघ्न अनवारा येते तेदना मोगा सोहो बांध हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंग जायना दुःख पीडा कष्ट येताना हाताक हात सदा नी दिव्या सुखम चैतन्य धरताना निराश काय पुणी भोगताना तिथून मोगान बामी मंदिरात तुझ्या पापासून तू संजमल्या उपकारी काळजान बलिदान भेटयता भक्तीन मनान तुका आराधिता तुझे दैविक पेसा मागता उपवास पिरितांची अंशी कर काळजान तुझा प्रकाश तू फांक मोगा सेवेन जीन आमची सोबत हरसून ताका कुरपेन तुने धर बाप्पा पवित्र आमकां कर तुजे दैवीक कुरपेन कर लाबून कुरपेचो शिवोर आमकां राखोन दवर बाप्पा पवित्र आमकां कर तुजे दैवीक कुरपेन कर लाबून कुरपेचो शिवोर आमकां राखोन दवर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव बी आमेन आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवय आसू तुमच्या सवय आसो नेविल आणि लबिटा आज तुमचे लग्न व मोगाचो संस्कार विश्वासपणान तुमी जियोंक आसा आज तुमी बासवणी करतात सुखान तशें दुखान पिणें तशें भलायकेंत एकामेका विश्वासी रावतेल्यात एकामेकाचो मोग करतेल्यात आनी एकामेकाक मानान लेखतेल्यात म्हूण सांगून ही तुमची बासवणी सर्वस्व देव पवित्र करून दी आनी मोरा पर्यंत मोगान आनी विश्वासपणान जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर विशेष कृपा तुमकां लाभून दी म्हूण हे मिसाचें बलिदान आमी तुमच्या खातीर भेटयता ह्या मिसान वांटो घेवंक आमच्या पातकांचे आमी दूख धरया देवालागचें बक्षाने मागया सांगता म्हणया हांव पातकी सर्पद्वेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवंतान सांकुवार मोरयेर सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्पद्वेदा देवा आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिबिताक पावो तोबीतीच्या पुस्तकांतले वसाप तोबियास अंत्रोला वयलो उठलो आनी ताणें आपल्या पत्नीक म्हणलें म्हजे भयणी उठ सर्वेश्वरान आमची काकूळ करच्या खातीर आनी आमकां राखच्या खातीर आमी ताजे लागीं मागया ती उठली आनी ताणें आपणाक राखोणी लाभच्या खातीर मागणी आनी विनवणी करूंक सुरू केली तोबियास अशें लागलो सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा तूं सदैव तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससनांक आकाशांनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूंक ससनाच्या ससनांक तुवें आदावाक रचलोय आनी ताका कुमो करूं आनी आदार दिवंक तुवें येवेक रचलें ह्या दोगांतावन मनशाक उबारलें तुवें म्हणलें मनशान एकसुरे आसचें सारकें न्हय ताका ताजे सारकें एक संगातीन करुया
सर्वेस्परान कुडीचे वंदोणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करूंक घेना. बगार प्रमाणीक खालसाण हांव हें करतां. म्हजी आनी तिजी काकुळट कर आनी आमी आमचे उतार प्राय पर्यंत संतोशान सांगाते जियेचे कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हणलें, आमेन आमेन. देवाचे उतार हे. देवाचे उडुपकार. Moog servis pora sergitang divunita. Moog servis pora तुझे तान मोनी सुगीता. मोग सर्वेस पोरा संगीता देवून येता. मोग सर्वेस पोरा तुझे तान मोनी सुगीता. सर्वेस पोर हा कितलो मोगान मोगान आमी जिव्या. सर्वेस पोर हा कितलो दयाळ दयाळ आमी जा. सर्वेस पोर तो मोवाळ मोवाळाय दाखोव्या. सर्वेस पोर तो कुरपार कुरपादाची माग्या. मोग सर्वेस पोरा सर्गीतां देवून येता. मोग सर्वेस पोरा तुझे तान मोनी सुगीता. मोग सर्वेस पोरा सर्गीतां देवून येता. मोग सर्वेस पोरा तुझे तान मोनी सुगीता. Alleluia, सर्वेस पोरांचेर. Alleluia, सर्वेस पोरांचेर. Alleluia, सर्वेस पोरांचेर. सर्वेस पोरांचेर जय. आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्या देव आमची सवेर रावता. ताचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाल्या देवाक तो वळखता. Alleluia, सर्वेस पोरांचेर. Alleluia, सर्वेस पोरांचेर. Alleluia, सर्वेस पोरांचेर. सर्वेस पोरांचेर जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. तवळ जेजून शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावत जाय. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात.
म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयतां. हो म्हजो उपदेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. देवाचे उतर हे मागणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मुगळ भावनो आनी भयणीनो तशेंच लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक आयती जाल्ल्या नेविल आनी लविटा. नेविल आनी लविटा तुमी लग्नाचो बेस जोडून कुटुंबा जिवी प्रारंभ करतात. ह्या संदर्भार एक दोन संगती स्पश्ट आमकां कळीत आसूंक जाय. पयल्या सुवातेर लग्न म्हळ्यार कितें, लग्नाचो सक्रामेंत ह्या लग्नाचें जिवीत म्हळ्यार कितें आसूंक बरो जापी. जायत्यो जापी आमचे कडेन एकलेडे एक संगतीक जापी आसात. पूण एक डेफिनेशन लग्ना बेसा विशयांत स्पश्ट एक डेफिनेशन कितें म्हळ्यार मोगाचें देणें एकामेका संगी वांटून घेवच्याक देवान दाखयलेली एक वाट. मोगाचें देणें संपूर्णपणी एकामेकाक वांटून घेवच्याक देवान दाखयलेली एक वाट जावन आसा लग्नाचो बेस. देवान दाखयलेली वाट वाटो जायत्यो आसूंक पुरो. लग्नाच्या बेसाक ह्या लग्ना जिविताक वाटो जायत्यो आसूंक पुरो. पूण हांगासर देवानच निर्मिल्लेली एक वाट जावन आसा वो सक्रामेंत. मोगाचें देणें ह्या सक्रामेंताचें बुन्याद तें सर काडलें जाल्यार ह्या डेफिनेशनान मागीर कांय ना, कांय उरना. मोगाचें देणें संपूर्ण रितीन एकामेकाक वांटून घेवच्याक देवान दाखयलेली एक वाट. दुसरो विशय, ह्या लग्ना बेसांतावन ह्या लग्ना जिवितांत तुमी कितें एक्सपेक्ट करतात. वॉट डू यू एक्सपेक्ट फ्रॉम दीस लायफ. तुमी कितें आशेतात तें तिके सादे रिती सांगचें जाल्यार एकामेकांत तुमी कितें आशेतात. ह्या जिवितांत एकामेकांत कितें आशेतात. पयल्या सुवातेर मोग न्ही गे. एकामेकांत मोग आशेतात तुमी. तें नासलें जाल्यार मोग ना जाल्यार थंयसर काजार जायना. देखून एकामेकांत मोग आशेतात. हें मोगाचें देणें वो सक्रामेंत दिवंक शकता. कित्याक म्हळ्यार तुमी आनी थोड्याच घडी आनी एकामेकाक भास दितल्यात आमी एकामेकाचो मोग करतले. हांव तुजो मोग करतलो आनी हांव तुजो मोग करतलीं. अशें सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुजो मोग करतलें म्हूण तुमी सांगतल्यात एकामेकाक. आनी पयल्या सुवातेर एकामेकाचो मोग तुमी आशेतल्यात. दुसऱ्या सुवातेर कितें तुमी ह्या एकामेकांत कितें एक्सपेक्ट करनासात. क्लियर ना न्ही गे. देखूनच हांव हें क्लियर करूंक हें सवालां तुमचे लागीं दवरते आसा. एकामेकांत विश्वासीपण. म्हजो पती म्हजो मात्र मोग करचे, म्हाका मात विश्वासी रावच जाय. तशेंच म्हजी पतीन म्हजो मात मोग करचे आनी म्हाका मात विश्वासी रावच जाय. देखून ह्या सक्रामेंतांत तुमी विश्वासीपण एकामेकांत आशेतात. वय मो वय थंयसर हें तुमी आनी थोड्याच घडयांनी दिवच्या उतार भाशेंत आसता. पयलो शब्द तो हांव तुका विश्वासी रावतलो, हांव तुजो मोग करतलो. आनी तिसरो संगत हांव तुका मानान लेखतलो. ह्यो तीन संगती थंयसर आटापण आसात. मानान लेखतलो म्हणजे तुका गौरवान पळयतलो. अशें देवा मुखार ह्या वेदी मुखार ह्या सगळ्या सभे मुखार एकामेकाक तुमी भास दितल्यात आनी ती भास जियोंक स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां बेसावन दितलो. हांवें सांगलें मोग जावन आसा ह्या सक्रामेंताची बुन्याद, ह्या लग्ना जिविताची, ह्या कुटुंबा जिविताची बुन्याद. हो मोग खंय तावन येता. मोग खंयसर आसा. मोग तुमकां खंय भोवंक गेल्ले मेळटा गे. सुपर बाजारांत गी या खंय बिचाक गेल्ले पिकनिकाक गेल्ले वो मोग मेळटा गी. मोग खंयसर आसा. मोग देवा थंय आसा. कित्याक म्हळ्यार आयच्या किर्तनांत गायलें मोग सर्वेस्परा सर्गींत हांव देंवन येता. मोग सर्वेस्परा
ऐकले आमी किर्तन तुमी मोग सर्वेस्परा सर्गींतान देंवन येता मोग सर्वेस्परा तुजे तावन मनीस घेता म्हणजे देव जावन आसा मोगाचें मूळ ह्या मोगाचें केंद्र सोर्स ऑफ लव देव जावन आसा मोग आनी देवा तावन हो मोग येता आनी आमच्या काळजांत तो भरता देखून आमी देवाक कनेक्टेड आसल्यार तो मोग आमचे थंय येता कशें एक बल्ब इलेक्ट्रिसिटी वायराक कनेक्टेड आसल्यार करंट थंय येता आनी तो पेटता तशें आमी देवाक कनेक्टेड आसल्यार देवा तावन तो मोग तुमच्या काळजांत येता आनी तुमी एकामेकाक उजवाड दिवंक शकतले तो मोगाची ऊब दिवंक शकतले येस मुखासून आमी येता आसतना ह्या देणे मोगाचें देणें देवान कशें मनशा कुळाक दिल्लें एक मनीस एका व्हडल्या मनशा पासून तूं मोरोंक तयार आसूं की पुरो मेल्यार मेलो एका व्हडल्या व्हरत्या मनशा पासून मोरोंक तयार आसा आसतीत मुखासून सांगता एक नितीवंत मनशा खातीर मोरोंक कोणी तयार आसचें कश्ट पूण पातकी जावन आसल्या खातीर पातकी जावन आसल्या आमचे खातीर खंडीत कोणी मरोंक तयार नात पूण जेजून आमचे बसत ताचे जिवाचें बलिदान भेटयलें आनी आमचो मोग केलो देव आमचो मोग करता मनशा कडसो मोग करता थंयसर ताणें दाखोवन दिलें अशें देवाचो मोग मनशांक ह्या रितीन आयलो मोगाचे न्हू ह्या मोगा विशयांत आतांच्या पाप साहेबान फ्रांसिसान पापा फ्रांसिसान एक अपोस्तोलीक पत्र बरयलां अमोरिस लेतिशिया म्हणून आनी हातूंत सबार संगती अमोरिस लेतिशिया म्हळ्यार लात्या भाशेन मोगाचो संतोश ह्या मोगाचो आनंद म्हूण अर्थ आनी तातूंत बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत लव इन मॅरेज लग्ना जिवितांत मोगाचें महत्व थंयसर तो सांगता मोग कसो थंयसर काजारी जोड्यान वांटून घे जाय म्हणून आनी तो पयल्या सुवातेर उदाहरण दिता पवित्र त्रिंदादीचें पवित्र त्रिंदाद एकवटांत आसा पवित्र त्रिंदाद देव बाप देव पूत आनी देव पवित्रत्म एकवट थंयसर पळोवंक मेळटा आनी तो एकवट जाय जंय आमकां मॉडेल कित्याक तांच्या एकवटा वरवीं थंय आसल्या पवित्र त्रिंदादीच्या एकामेकाच्या मोगा वरवीं तांचें मेसांव यशस्वी जालें जेजून संवसाराक येवन सोडवणेचें मेसांव जारी केलें पातकी मनशाक परत देवा संगी राजी केलें देवाचें राज संवसाराक स्थापन केलें म्हणजे देवसाराचें बोळ मोन देवाचें राज संवसाराक स्थापन केलें हें जावनातलें मेसांव पवित्र त्रिंदादीचें तें सफळ जालें कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय आसा तो एकवट देखून तुमच्या एकवटाक मॉडेल जावन आसा पवित्र त्रिंदाद पयलो विशय दुसरो विशय ह्या पत्रांत अमोरिस लेतिशियान तो सांगता सांव पावलोन कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत मोगा विशयांत दिल्लो तो विसारो अध्याय 13 वाक्य 7 तावन 11 पर्यंत थंयसर आमकां मोगा विशयांत सांगता मोग कसो आसूंक जाय आतां मोग जावन आमच्या जिविताचें फावंडेशन म्हूण सांगलें हांवें तुमच्या लग्न बेसाचें फावंडेशन तो मोग कसो आसूंक जाय सांव पावलो त्या कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत कितें सांगता मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग मोसर करिना मोग अहंकारान भरना मोग कितें सगळें सोंसून व्हरता मोग सगळें सतमंता मोग सगळें बरवसता आनी आखरेक मोग सगळें सांबाळून व्हरता अशें ह्या विशयांत मोगा विशयांत सांव पावलो कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलो उल्लेख करून सांव पावलो आमचो पापा फ्रांसीस हो मोग कुटुंबांत आमी जियोंक जाय तो वेळ आमकां संतोश नीज खरो आनंद आमकां भोगतलो म्हणून पयलो शब्द मोग सोंसणीक मोगाचें नांव ह्याच एका शब्दाचेर आमी फोकस केलें जाल्यार आमकां जाय तितलें नॉलेज मेळटा मोग सोंसणीक सोंसून सगळें सोंसून व्हरता कितेंय सोडून जाल्यार आज काळ सोंसणीकाय बारी उणी सडन रियाक्शन कितेंय जालें जाल्यार एका समाधानान सोंसणीकायेन स्विकार करचें चिंता आज संवसाराचेर ना तुमी पळयतात आज काल मिडियांत खाली एक विशय आयलो जाल्यार तो 100 जाणांक 1000 जाणांक प्रचार करून जालो तो विशय सतगी ह्या म्हणल्यार खंयचेंय वेरिफिकेशन थंयसर जायना बगार तितली सोंसणीकाय थंयसर ना
तितल्या भितर तितल्या बरो प्रचार करून जालें खंयची एक विशय आयकली जाल्यार प्रचार करून जालें तें सतकी न्हय गी देखून सोंसणीकाय कोणाक आसा ते इल्लो वेळ रावतात कितेंय जावं ती कांय मळा पडना देखून नेवेलांनी लविटा हो एक शब्द तुमी काणगून पळया विश्लेशण करा आनी नातल्यार हे सगळे मोगा विशयांचा पावलून सांगले शब्द व्हरोन पळया तुमी मोग सोंसणीक आनी ही सोंसणीकाय आसल्यार कितेंय जालें जाल्यार रिएक्शन दिता आसतना तुमी सोंसणीकायेन दिया समजून घेवन एकामेकाक इल्लोसो वेळ काणगून सोंसणीकाय थंयसर आसून दी तुमच्या मोगान आनी तुमचें लग्न जिवीत यशस्वी जातलें मगचनो आयसो वांजेल थंयसर जेजू सांगता कसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा कशें जेजू जाय जाय आमचें मॉडेल आनी ताणें पळय सभेचो मोग केल्ले बरी तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणजे त्याग आनी सॅक्रिफायस थंयसर आसूंक जाय दुसरी संगत कुटुंबां जिवीत जियेत आसता तुमकां सांगात हाडलां एक देवाचें योजन देवाची मांडावळ देखून देवाचेर तुमी संपूर्ण विश्वास दवरून जियेया तुमचे थंय देवबिरांत मीस मागणे रजार सांगाता मागणें करचें देवा तावन कृपा जोडची कित्याक तुमकां सांगात हाडल्या देवान तुमकां सांगाता दवरूंक जाय देखून देवाक तुमी कनेक्टेड जावन रावूंक जाय तिसऱ्या सुवातेर कुटुंबांत जिवीत म्हणटा आसतना ह्या अमोरीस लेतिशिया म्हणल्यार पत्रांत सांगले संगती त्यो आमच्या मोतीन दवरून आमचें जिवीत मोगाचो आनंद भोगूंक मोगांत आनंद भोगूंक जाय जसल्यो संगती थंयसर दिल्ल्यो त्यो आमच्या जिवितांत ह्या तुमच्या जिवितांत तुमी पाळा आनी एकामेकाक खंयचेच सोंसणीकायेन सांगातपणांत चर्चा करूंक तुमी दोगां आसता दोगांनी आसता तुमी एकच म्हणलें चिंताप घेवन ह्या देव मंदिरांत तुमी भितर भायर सरता आसतना आसता तुमी दोगांनी तुमी एकच एक मन आनी एक काळीज तुमचें जावं दी म्हणून आमी सर्व ह्या संदर्भात तुमचे खातीर मागता मोगाच्या इश्टानो पवी सभेच्या आनी हांगा जमल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारूंक कीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवी स्थानांत ताणें तुमकां पवित्र केलां आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वास रावोवंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवी सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां नेवील आनी लविटा कोणेंच बोल करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्नाक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयल्या वय हांव आयला तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान देखून तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगाण घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवी सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा लग्नाचो एक वर जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवी सभे उजेर तुमची कपडात उसारात हांव नेवील तुका लविटा म्हजी पतीन म्हणून घेता दुकान पिडेन तशें बळयकें तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता हांव लविटा तुका नेवील म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुकान पिडेन तशें बळयकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण बस दिता तुमी पवी सभे उजेर एकामेका दिल्ले ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणांचेर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरों जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून
तुम्ही एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वस्पर देव आपलो आशिर्वाद घालो. लाविटा म्हज्या मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. नेविल मुसो मोगासो आनी विश्वासपणाचो गुणा म्हणी मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. भाव भयणीनो, नेवील आनी लाविटा लग्ना बरात एकवटल्यान तांचे बसूत आमची प्रार्थना देवाक आमी आतां भेटोवया. पुवी सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाच्या सक्रमेंताचे महत्व तांच्या देवपुर्जेक शिकून बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक प्रेरण दिशे तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्न सोबेस जोडल्या नेवील आनी लाविटाक ह्या जोड्याचेर तुजी विस्नार बेसांवां घाल आनी तांचें लग्न जिवीत सुफळ कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नाचो बेस जोडूंक ताय करच्या स जोड्यांक जबाबदारेचे कुटुंब बांदून हाडूंक आनी बरी समाज रुपीत करूंक फावो ती समजणी दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाचेर तुजी विस्नार आशिर्वादा वोत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. स क्रिस्तांव परजा बावडताची मागण्याची आनी निस्वार्थी सेवेची पजळीक देख जाय शिकर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेस्परा देवा, तुज्या आदाराचेर पातयोन नेवील आनी लाविटा एकामेका लागीं सदल्यांत तूं तांचे मदें घात राव, तांचें जिवन नंदन कर. सुखान तशें दुखान पिडें तशें भलायकेंत एकामेका विश्वासी रावून दीत, एकामेकाचो मोग करून दीत. तांचे तन एक सुबित्त कुटुंब उपजय म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. Serăsna prasobit, tu caste o pondita. Tu vezi de linteni, calti am cicini, moganti samarpita. Tu vezi de lincivit, serăsna prasobit, tu caste o pondita. Cicini, moganti samarpita. Udo to goanso, gurtam chavauranso. Udo to goanso, gurtam chavauranso. मोगामच्या जिणयेचो त्याग आमच्या कश्टाचो दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता. वा भयणीन आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. मोगाळ बापा आमच्या मागण्यांक कान दी. पवित्र लग्ना संबंधांत एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्या नेवील आनी लाविटा पासून आमी भेटयता तें बलिदान मानून घे. ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां थीर कर दवर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा करोस तूं पवित्र सगळी अपवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी मोडे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पोवची. तेच परीच्या बाणातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी मुळे. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आनी सासणी कारराची ही रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी ह्यो जिविता सोंडो आनी सरवणेची काल सुद्दां तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता. जेजूची कुडारग सेवतली आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. फकल ती बिगाला तुमच्या खातीर विशेष मागणे आतां आमी भेटयता. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टेच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेल्या ह्या होकले लविटा पासून आमी मागणें करता. तिचेर बापा तिच्या जिविताच्या सांगातेचेर नेवेलाचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो. ह्या वरवीं लग्ना बेसान ती संतोषान सांगाता जियो. भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटो आनी तुजी पवित्र सभा वाडो. बापा सुखांत ती तुका वाकाणू दुखांत तुका उलो मारूं. वावरांत तूं आदार दिवं लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूं. तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां हजर आसाय म्हूण तांकां कळोवं. भावार्थाच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्ष दिवं. आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारान सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा ताचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक पावो. क्रिस्ता आमच्या समिया मरिफात. आमेन. समिया जेजू क्रिस्ता ती तुज्या धर्मतामणी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. बऱ्यो हांसो दिवया आनी एकामेकाक शांती पाठय. जेजू सुम्या सोडवून दारा आमच्या जीवदातारा सासमीक जीव दिवच्या पोसणारा. जेजू सुम्या सोडवून दारा आमच्या जीवदातारा सासमीक जीव दिवच्या पोसणारा. सोम्या दाबून येता आसरू आमकां दिमून परता. तुजे लागीं सोम्या दाबून येता आसरू आमकां दिमून परता. सर्वार्थांतली निवार्ये दुनिया सर्गीशा भेद पावये सोम्या. सर्वार्थांतली निवार्ये दुनिया सर्गीशा भेद पावये सोम्या. बापा नेविल आनी लाविटा तुज्या पुतांनी तुवेच्या लग्नाच्या दिसा
संतोषान तुझ्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनी देण्या पासून तुका दिन वाचून तुज्या लागीं आमी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एक कोटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. फकत न्हवरो तुमच्यो तकल्यो बागोवन धरा. सर्पद्वेदा देव आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मळ. देवाचो एकलोच पू सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दीव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. मोगो मोगो केदीस म्हणूंक नजो दातल्या आनी स्त्रिये मोदलो. सांगातांचो देवान फावो केल्लो एकामेका ताणी दिवसो. सैरीक सोल्लो तांचे मोदे जाल्लो आखेर कोरयान ताणी पाळसो. लग्ना संस्कार फोवीत सबेन दिल्लो कुरपेन तांकां सदां बरसो. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसान हो एकवट मोरा पर्यान. मुखार पुत्रा सोवे आमकां वरी आशिर्वाद दिवा आमकां. नित्यादराचे माये आमा पासून विनंती कर. भगवान कुर्सीचे करवेन निवर आमकां देवा आमच्या स्मरण केले बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.